objection दवरलेले that we don't want this ramp to be leased out म्हणून. So हांव मागता सरकारा कडेन please don't bypass आमच्या लोकांक, please don't bypass आमचे पंचायतीक and please don't bypass our MLA because you know we elected members are answerable to the locals आणि आमकां जर तर खबर ना जाल्यार आमी लोकांक कितें आन्सर करतले. आयज जेन्ना तुमी आमकां सांगलें तुमी येवपा आहाय म्हण a few people I could because I being a working day तितले लोक एकठांय जावना. जो तो सांगलेलो आख्खो लोक येतालो हे ज्युरिडिक्शनाचो आख्खो लोक हिंगा एकठांय जातालो सेइंग वी ऑब्जेक्टेड. सी आज पासून सरकाराकडे ती फेरी जे हे आहा ते इट्स इन अ व्हेरी डिलॅपिटेटेड स्टेट ते सारखे करपा जालो ना म्हळ्यार लीज आउट करपा जालें वॉट बेसिसाचेर. ते जी मोर इम्पॉर्टंट आमकां गरज आहा कित्याक थिंगा नुस्तेकार बाबडे आपणे गेले बोट लायताय ते अजून रिपेर जालें ना. थिंग गेले उबे रावता पाक्कून उदकां भितर वयताय थिंगा तुमी चोयल जाल्यारू एस्ताचो ते बोटीचो ते बोटी एश कोन पडलो आहाय तितून मस्किटो ब्रिडींग जाता. हू इज आन्सरेबल. फिशरीज म्हणटा इट कम्स अंडर फिशरीज डिपार्टमेंट. जाल्यार दिस हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस. मस्किटो ब्रिडींग जालें जाल्यार आमचो लोक इज बीन अफेक्टेड. आमचो लोकल्स आर बीन अफेक्टेड. So we strongly object and again we are going to take a Gram Sabha. Gram Sabha आपयतले very soon maybe a couple of weeks and we are going to take a resolution that we object. आमका कांयच नाका हिंगा. We don't know what is the intention. आता कोण सांगता I don't have papers so I cannot comment on it. म्हळ्यार लोकांचे खालसान भिरांत आहा की हिंगा कॅसिनो जातले वो एनी अदर एक्टिविटीज जातली म्हण. हू इज आन्सरेबल. हिंगा आमची ल्हान ल्हान भुरगीं आहाय. दिस इज नॉट अ सिटी. It is a small village. जर तर असले विलेजांक तुम्ही हे भाशेन एक्टिविटीज करपाक चिंताय then I say we are going to strongly object for it. Sir, कितें जालें म्हाका दिसता जेन्ना आमचे असेंब्ली एक्चुअली असेंब्लीन रेज जावंक ना. कितें जालें अनस्टार क्वेश्चन एलिक्यू जो आमचो कुर्तोळचो MLA रेजिनाल्ड हेणे हो आन्सर एलिक्यू घातलेलो आनी तेजेर तो क्वेश्चनाचेर ताका आन्सर मेळलो आनी ते आन्सराचेर ताका कितें म्हटलां हे प्रायवेट पार्टी लीज दिवपाक सोदता अशें म्हणून तेंच्या एक आन्सर दिला. पूण आमच्या जेन्ना आतां तुमकां सरपंचान सांगलां लास्ट टायम आमी हांगासर येवन तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी हिंगा बायट दिलो जेन्ना आमचे सगळे जी पंचायत फूल पंचायत जी तसोच लोकूय हांगासरलो ऑब्जेक्ट करता आनी ऑब्जेक्ट करता आसतना आमी दुसरी पार्टीक आमी दिवपाक शकपाचें ना. आनी लास्ट टायम आमी आतां सरपंचान सांगले तशें आमी कॅप्टन ऑफ पोर्टचा वचून आमी हेका मेळ्ळे आमचो कोण तो रांगांचा तेका मेळ्ळे आनी तेका आमी डिस्कस केलें तेन्नाच्यान तो हो होल्डर आहलो. पूण आतां परत असो होल्डर आहलो म्हाका दिसता तेणें क्वेश्चन मागला म्हणून तो ताका परत आन्सर सेम मेळलो आसतलो. पूण ऑलरेडी आमी ताका ऑब्जेक्शन दिल्लें आसा. हांवें 2-3 लेटर बी बरयल्लीं आसा कळ्ळो. हाचेर आमी निश्चित मारता आनी हो आमी आनी ऑलरेडी हांव सीएमा कडेन हांवें उलयलां ते सांग सेम डेयाक हांव एसएमओ सीएमान डायरेक्टली सांगलां आमी ताका प्रायवेट जेटी येवपाक दिवपा न्हय म्हणून हें डायरेक्ट सांगलां. सर पूण विदाउट इन्फॉर्मेशन टू पंचायत विदाउट इन्फॉर्मेशन टू लोकल MLA हाव दे कॅन टेक अप दिस. ना कितें जालां हें मरे हो पयलो प्रपोजल आहलोलो आनी तो प्रपोजल तेसो आहा फोल्डाचेरूय आहा अजून म्हाका हें जावना. पूण तो आतां तेणें क्वेश्चन घातला म्हणून ताका तो आन्सर मेळला तेका लागून तो मातशें इश्यू जाला कळ्ळो. पूण तो पयलो घातलो तो तसो आसा अशें कितें आहा तें. पूण आमी ऑलरेडी ऑब्जेक्शन बी पंचायतान ग्रामसभा बी सगळो ऑब्जेक्शन आहा आनी कशें जावपाक शकता प्रश्न येना जावपाचो. सो लोकांचे रिएक्शन कशें आहा तुमचे कडेन. ना रिएक्शन लोकांचें ऑब्जेक्शन आहा कित्याक गांवांत कितें जावपाक आमचे यूथ आहाय भुरगीं आहा कितें जावपाक शकता हांगा सगळे आमचे एगेन्स्ट आहा. But you will not allow this project. ना आमी हो प्रोजेक्ट येवपाक दिवपा ना. करपाक जाय CM you will do all the things. हय हांव तो तितून 0 आवराचेर हांव घालपाक हांव ट्राय करता फाल देखून घालपाक ट्राय करता. लोकांचे ऑब्जेक्शन कळटा का आमी खबर आयकलोली पयलीं थिंग जेटी येवपा म्हणून टुरिस्ट कितें येवपा म्हणून हांव कितें म्हणटा ही फिशींग जेटी तांकां रिपेर करपा जाय ना जाल्यार ते आनी दुसरी जेटी हाडटा आनी लोकांक त्रास करपा येताय का. आमगे खाल भुरगीं आमी मेले गेले तेंगे भुरगीं नातराय खाल कितें जातलें सांगता आमी लोकां पयलें लागून लोकांनी सांगलें आमी जेटी नाकाय मान वयच्योच बेश्टे कितें कितें सांगताय तेंगे रस्ते हें गाडी येतो हें पूण हें कितें फटींग पड करता हिंग जेटी कितें येवपा जाय म्हाका सांगता आमगे भुरगीं हाल ल्हान आसतना आमी आनी पार्के घालूं कार आमगे घराको गाडी दवरपा सगळें मुखायला न्हू. आनी म्हाका कितें सांगलें कोणें आतां म्हाका रायटलो कोण म्हाका फोन मारलो सरपंच आनी MLA आहा तें बारापून गव्हर्मेंटा बारापून हांवें म्हणलें हांव येतात आतां हांगा रावता म्हणटा बेश्टे उलयता म्हणलें हांव कित्याक म्हाकाय कळपा सरपंच चोय तुमी ओपनली सांगता ऑब्लिगेशन हाडा आमकां नाक म्हणून आनी हांव MLA सांगतलो आमकां नाक ते नाक MLA सांगलां पूण आमकां क्लियर जावपा जाय मेन.
ओके सो बेसिकली मुगे भयण पंच ह्या वॉर्डान आनी तेणें जायत पाट गायला आनी म्हाका खबर आहा तें काम करता म्हण जाय तेका लागून बिकॉज ऑफ दीस सो फर्स्ट ऑफ ऑल म्हळ्यार तें प्रायवेट जातलो सेकंडली आमकां लोकल आहा म्हळ्यार तें कांय ऑथॉरिटी आसपाना मागीर लोकल म्हळ्यार ते आमगे बॉयज आनी पयले पिवपा पडल्या हें जालो आहाय तें जालो आहाय तें आनी जाल्यार आनी कितू आतां खबर ना ड्रग्स पावतले कॅजिनोज पावतले सो लॉट मोर सो तेका लागून हांवूय म्हणटा की वॉट एवर इट द प्लॅन इज प्लीज स्टॉप इट सो सरकारा कडेन हांवूय मागता सो प्लीज आमगे भुरग्यांगे चिंताय फुडारा चिंताय दॅट्स इट सो आनीक एक म्हाका सांगपा जाय ते हे जे डिसमेंटलिंग हें केलो हा न्हू रॅम्प इश केलो हा विच यू ऑल कॅन सी हिंगाचे लोक पंच आमचे बाय रुवेला सो फ्रॉम डे वन रुवेलान आनी आमी सगल्यांनी पंचायतीन ऑब्जेक्शन हाडलें बिकॉज वी डोंट वॉन्ट तेन्ना आमकां दिसतालें हिंग कितें तरी पूण चलता म्हूण आमी कितले लेटर्स केले कितले कॉरस्पॉन्डन्स केले टील डेट आमकां ऑथॉरिटी सांगना हू हॅज डन दीस हे रॅम्पा लागून आमचे लोकल जे फिशरीज म्हणटा माताय तांकां आमी इतले त्रास जाताय देर आर तुमी मुखार गेले जाल्यार देर आर 2 vehicles which are one vehicle without a number ये सगळे हे आता हेजे हू इज द ऑथॉरिटी नाव वी हॅव ऑलरेडी मेड अ पुलीस कंप्लेंट सेइंग दॅट एक व्हेकलाचे नंबर घालून आमी ऑलरेडी पुलीस कंप्लेंट केलो हा द अदर वन देर इज नो नंबर ओनली फॉर दिस व्हेकल ह्यो घडी कोणागे चोरून हाडून हिंग पार्किंग केले ह्यो कितें कांय खबर ना आमची जर तर लोकल्सांनी हिंगा मातशें तेंचे पोनी वदल जाल्यार तांकां कोणा लोकांक आदूक ऑथॉरिटीजांक आदकोड जाता इमिजिएटली ते तांकां घराको सोदूं येताय बट दीस ही तांकां आदकोड जायना आतां